सर तुमचें नाव कितें? शैलेश गोवेकर. ओके. आणि सप्तक तुमचो आतां जायत आयलो, सो कसो कितें जालो सप्तक, कसो लोकांचो सांगपाची गोष्ट म्हणजे हांव एक माजी अध्यक्ष जे 2017-18 त्या टर्माचेर आसलेलो. तेच्या नंतर जे सप्तकाचो जो स्वरूप जे आहा ते वर्सान वर्स बदलत आसता आनी बदलता बदलता काळान लास्ट 2 वर्सां पयले की तेच्या तेजे 2 वर्सां पयलीं जे शिरगांवा एक स्टॅम्पेड जालो आनी ते गोश्टीक लागून चेंगरा जाल्यो आनी खुबशे भावीक थोडे मृत्यू पावले, थोडे इंजर्ड जाले. त्या संदर्भात मागीर गव्हर्मेंटान एक हे काडले, पॉलिसी काडली की तुमी जी देवळान सप्तक जावं थंयचे हेका तुमी एक इन्शुरन्स काडचो म्हणून. आनी त्या संदर्भात आमी देवस्थानाच्या मार्फत आमी पोरूच्यान इन्शुरन्स जो आहा लोकांची काळजी घेवपा खातीर काडटा. तशेंच सायड बाय सायड जी फेरी आहा, ही सगळी फेरी आहा ती म्युन्सिपालिटी प्रिकॉशन घेता आनी ते ज्या स्टॅम्पेडा खातीर अशें चेंगरी जावंक जायना म्हणून म्हाका एक 20 करोडाची अशी पॉलिसी तेय काडटात. सो हितून सगळ्या भाविकांचे स्मुथली फंक्शनींग जाता. दुसरी गोष्ट देव दामोदर हेजो आशिर्वाद सदीं सगळ्या लोकांचेर आसता आनी अशी केन्ना घटना जावची न्हू, सगळ्या गोंयांत न्हू, खंयसरूच जावची न्हू. जेन्ना जाली एक वायट जाली गजाल, पूण अशी घटना आनी खंयच जावच्यो न्हू. आनी सप्तकाक जाल्यार म्हाका दिसता की केन्नाच अशी घटना ही जावची ना. देव बरें करूं. सो बेजिकली तुम्ही जे भावीक बीन येतात ह्यो सगळ्यांची सेफ्टी खातीर तुम्ही हो इन्शुरन्स हे करता? हय, लोकांक जो कितें आहा, फाल्यां सकाळीं जर कसलो प्रॉब्लम जालो, एक चेंगरीन आनी कसली हें जालें, कोण धांवपळ जाता, मदींच भुरगे थोडे आतांचे कितें फकाणां करता हें करता आनी धांवपळ जाता, ते धांवपळीन चड कोणाचो हातपाय मोडलो हें मोडलो जाल्यार ते इन्शुरन्स कंपनी मागीर तेजें प्रिकॉशन घेता की कोणाक कितें इंजरी जाली, कोण एक्सपायर जालो, कोण हें जालो जाल्यार ताका ते मागीर ते क्लेम करूंक मेळटा. सो तुम्ही कितलो अमावंट आसा म्हणटा एक तुमी देवस्थानान काडला? देवस्थानान एक सर्टन 3 ते 5 करोड पर्यंत हे काडटा पॉलिसी आनी म्युन्सिपालिटीचे म्हाजे म्हायती प्रमाणे 20 करोडाची काडटा. सो असो इतलो अमावंट इन्शुरन्साचो काडटा आनी तो पिरियड आसता 7 days. 7 डेजा खातीर? 7 days खातीर. बट हेचो लाभ कोणी पयलीं बी घेतला? ना, लाभ असो कोणी घेवंक ना. आनी हांव म्हणटा न्हू केन्ना कोणाचें कशें जावचें न्हू म्हणून एक प्रिकॉशन. फाल्यां सकाळीं म्युन्सिपालिटीचेर कोणाचेर येवंक जायना की अशें कितें जालें, इंजरी जाली आनी क्लेम तेंचेर करप हें बरोबर न्हू. त्या संदर्भान ते काडटात. The voice for Goy.